नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंय उद्देग संचालनालय आनी CII हांच्या जोडपालवान 11 एप्रिलाक पणजेंत वेपारी आनी उद्देजकांची खासा बसका आयोजीत केल्या. उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण बेकायदेशीर बांदकामां आड कारवाय जातली देखून सरकार कारवाय करचे पयलीं संबंधितांनी बेकायदेशीर रितीन बांदिल्लीं बांदकामां काडून उडोवची अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी मागलां. गोंय उजो पालोवपी आनी आपतकालीन सेवा संचालनालय 14 एप्रिलाक राष्ट्रीय उजो पालोवपी सेवा दीस मनयतले. राष्ट्रीय नमुनो सर्वेक्षण संघटना NSSOच्या 78व्या आनी 79व्या फेरयेच्या निरीक्षणाविशीं चर्चा करपाक आज आनी फाल्यां गोंय विद्यापीठांत 18वो राष्ट्रीय परिसंवाद सुरू आसा. खारफुटीचो एक खासा अहवाल तयार जातलो अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. आतां पुराय खबरो. गोंय उद्देग संचालनालय आनी कॉन्फिडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री म्हळ्यार CII हांच्या जोडपालवान 11 एप्रिलाक म्हणजे ताज विमानतळ हॉटेलांत वेपारी आनी उद्देजकांची खासा बसका आयोजीत केल्या. गोंयांत आशिल्ल्या उद्देजकांच्या उत्पादनाक मार्केट मेळचें तशेंच मल्टीनॅशनल कंपनीक लागपी वस्तूंची मागणे प्रमाण गोंयच्या कंपन्यांची निर्मिती जावची, गोंयचे उद्देगमळ घटमूट जावचो म्हूण ह्या कार्यावळीचें आयोजन केलां अशी माहिती उद्देग खात्याचे सचिव सुनील अंजीपक्का हांणी दिल्या. ते पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले. ह्या वेळार CII गोंय फांट्याचे उपाध्यक्ष महेंद्र वाणी तशेंच गोंय उद्देग संचालक अश्विन हजर आशिल्ले. ह्या कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आसतले जाल्यार मानाचे सोयरे म्हणून उद्देग मंत्री माविन गुदिनो आसतले आनी ह्या फुडें दर म्हयन्याक उद्देजकांची अशी बसका आयोजीत करतले अशी माहिती अंजीपक्का हांणी ह्या वेळार दिली. राज्यांतली अनाधिकृत बांदकामांक कायदेशीर करपा खातीर नव्यो अध्यादेश चालीक लावपाचो विचार सुरू आसा. उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण बेकायदेशीर बांदकामां आड कारवाय जातली. ताका लागून रस्त्याचेर महामार्गाचेर बेकायदेशीर रितीन बांदिल्लीं बांदकामां लोकांनी स्वताच काडून उडोवची अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केलां. बेकायदेशीर बांदकामां संबंधी उच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशा उपरांत मंगळारा मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी मंत्री आमदार तशेंच संबंधीत खात्याच्या अधिकाऱ्यां वांगडा उंचेल्या पांवड्यावयली बसका घेतली. अनाधिकृत बांदकामाचें नियमीतकरण करपा सयत बेकायदेशीर बांदकामां विशीं ह्या बसकेंत चर्चा जाली. बसके उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना मुखेलमंत्र्यान सांगलें की राज्यांत अनाधिकृत बांदकामां नियमीत करपा खातीर सरकार यत्न करता. हे खातीर आतां सरकार नवो अध्यादेश जारी करपाचो विचार करता. पूण न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण बेकायदेशीर रितीन बांदिल्लीं बांदकामां मोडून उडोवपाचो निर्णय सरकारान घेतला. देखून सरकारान कारवाय करचे पयलीं संबंधितांनी रस्त्याचेर वा महामार्गाचेर बेकायदेशीर रितीन बांदिल्लीं बांदकामां काडून उडोवची असो सल्लो तांणी दिलो. दिवचल नगरपालिकेक उदरगतीच्या बाबतींत गोंयांतली एक आदर्श नगरपालिका करपाचो आपलो हावेस आसा आनी हे खातीर पालिका वाठारांतल्या सगळ्या लोकांनी आनी नागरिकांनी दिवचल पालिकेक सहकार्य करपाक जाय अशें मत दिवचलचे नगराध्यक्ष विजयकुमार नाटेकार हांणी उक्तायलां. नगराध्यक्ष नाटेकार हांणी सांगलें की नगराध्यक्ष म्हणून दिवचल नगरपालिकेच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर आपूण बांदील आसा. दिवचल नगरपालिका वाठाराच्या उदरगतीची विंगड विकास कामांचे विशीं दिवचलचे आमदार डॉ चंद्रकांत शेटये हांचे आमकां बरे तरेन मार्गदर्शन मेळटा आनी ताकाच लागून उदक, वीज, रस्ते तशेंच हेर मुळावे सुविधा पालिका वाठारांतल्या लोकांक दिवन दिवचल नगरपालिकेक गोंयांतली एक आदर्श नगरपालिका करपा खातीर सगळ्या नागरिकांनी पालिकेक सहकार्य करपाक जाय अशें नगराध्यक्ष नाटेकार हांणी सांगलें. उजो पालोवपी दळ आनी आपतकालीन सेवा संचालनालय सोमारा 14 एप्रिलाक राष्ट्रीय उजो पालोवपी सेवा दीस मनयतले. उपरांत 14 ते 20 एप्रिल मेरेन उजो पालोवपी सुरक्षितताय सप्तक मनयतले. ह्या वर्सुकी कार्यावळींत सेवा दितना मरण आयिल्ल्या जवानांक श्रद्धांजली ओंपतले. उजो पालोवपाच्या कामा वेळार सुरक्षते विशीं जागृताय आनी प्रतिबंधात्मक उपायांचेर ह्या कार्यावळींत भर दितात. 1944 वर्सा जाल्ल्या मुंबय गोदी स्फोटा उपरांत राष्ट्रीय उजो पालोवपी सेवा दीस मनोवपाक सुरवात जाली. उजो पालोवपी सर्त, उजो पालोवपाची जागृताय मोहीम, उजो पालोवपाची आनी इलेक्ट्रॉनिक माध्यमांतल्यान आपत्ती आडावपाचे निर्देश, शहीद उजो पालोवपी दळांच्या जवानांक श्रद्धांजली, प्रश्नमाची सर्त, रक्तदान शिबीर, गोवा फायर रन 2025 अशे वेगवेगळे उपक्रम उजो पालोवपी सुरक्षेच्या सप्तकात आयोजीत करतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. राष्ट्रीय नमुनो सर्वेक्षण संघटना म्हळ्यार NSSOच्या 78व्या आनी 79व्या फेरयेच्या निरीक्षणाविशीं चर्चा करपा खातीर आयज आनी फाल्यां गोंय विद्यापीठांत 18वो राष्ट्रीय परिसंवाद सुरू आसा. राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय म्हळ्यार NSO, सांख्यिकी आनी कार्यावळ अंमलबजावणी मंत्रालय म्हळ्यार MOSPI आनी गोंय विद्यापीठ हांणी आयोजीत हें केलां. NSSO अंदू 75 वर्सां पुराय करता. भारताचे धोरणात्मक निर्णय आनी रणनिती तयार करपाक हो एक मुखेल घटक. NSS हे सांख्यिकी पद्दतींतलें एक जागतीक मॉडेल.
ह्या वेळार उलयतना NSSचे महासंचालक गीत सिंग राठोड हांणी म्हळें की आमी नव्या तंत्रज्ञानाक विंगायला. आमच्या सर्वेक्षणाची व्याप्ती वाडयल्या आनी अचूकता, विश्वास पात्रताय आनी वेळार अंतर्दृष्टी सुनिश्चित करपा खातीर आमच्या पद्दतींत सुदारणा केल्या अशें तांणी सांगलें. Has become a global model in statistical practices. These cover critical area of socio-economic landscape. They offer valuable insights into consumption patterns, industrial dynamics, informal enterprises, and the role of traditional system of medicine. We are also preparing to launch two important surveys, the Domestic Tourism Survey and the National Household Travel Survey in July 2025. ह्या वेळार उलयतना गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू प्रोफेसर हरिलाल मेनन हांणी उपग्रह डेटाचो प्रभावीपणान कसो उपेग करून नुस्तेमारी वाडोवपा खातीर संभाव्य नुस्तेमारी वाठार वळखुपाक मेळटा ते सोदून काडपाचो विद्यापीठ यत्न करता अशें सांगलें. गोंयची 25% लोकसंख्या नुस्तेमारी क्षेत्राचेर आदारून आसा. गोवा विद्यापीठ बेगीनूच एक ॲप तयार करतले जाका लागून नुस्तेमारांक चडांत चड नुस्तेमारी खंय मेळूं येता तें थारावपाक मजत जातली. We have 25% of the people in Goa depending on fishery related activities. Now, to identify which area you get maximum fish, how we can do the research which we carry out in the laboratory, how we can have an approach of lab to land, and now we are coming out with an app wherein that app will be installed on any handset of a fisherman, and he only have to have a GPS so that all the satellite images will be there on the website. Of start from here, app has all those details, and then they will be shown that this is the place where you have to go to get the maximum catch. गोंयांत आशिल्ली खारफुटी वाटावपा खातीर पर्यावरण खात्यान कडक पावलां उबारल्यात. खारफुटी म्हळ्यारूच मॅनग्रुव्स पर्यावरण आनी दर्यादेग घटमूट दवरपाक मजत करता. रान खात्याक PCCF खाला राज्यभरांतल्या सुमार 3,500 मॅंग्रोव संबंदीत सर्वेक्षण क्रमांकाचें सविस्तर सर्वेक्षण करून तांकां संरक्षीत वाठार म्हणून आरक्षीत करपाक आपणे आदेश दिला अशी माहिती रान खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. ह्या सर्वेक्षणा वरवीं खारफुटीचो एक खासा अहवाल तयार जातलो अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली. तशेंच खारफुटी आशिल्ल्या वाठारांनी खंयचीच अतिक्रमण वा अनाधिकृत बांदकामां सोसून घेवचे ना अशा करप्यांचेर खर कारवाय जातली अशी शिटकावणी मंत्री राणे हांणी दिल्या. गोंयचे पंढरपूर म्हणून फामाद आशिल्ल्या विठ्ठलापूर सांखळी हांगा श्री विठ्ठल मंदिरांत चैत्र उत्सवा निमतान 6 दीस देवळांत विंगड धार्मीक तशेंच सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन केलां. चैत्र उत्सवाच्या निमतान विठ्ठलापूर सांखळेच्या श्री विठ्ठल मंदिरांत सकाळी धार्मीक विधी, पुजापाठ, तीर्थप्रसाद, कीर्तन, प्रवचन ह्या सारक्यो कार्यावळी आयोजीत केल्यात. आयतारा दीस फांतोडेर 5 वरांचेर गोंयचो फामाद पारंपारीक वीरभद्र सुवाळो जातलो. उपरांत राणी परिवारा वतीन आनी मानकारांच्या वतीन रथोत्सव जाले उपरांत चैत्रोत्सवाची सांगता जातली. दक्षिण गोंय जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्यान रस्त्या कुशीक वा हेर भौशीक जाग्याचेर उडयल्ल्या वा सोडून दिल्ल्या वाहनांच्या मालकांक वाहना विशीं कसले आपले दावे आसल्यार ते पुराव्या सयत उपजिल्लोधिकारी मडगांव साश्ट आनी उपजिल्लोधिकारी मुरगांव हांच्या कचेरेंत 6 म्हयन्याच्या काळा भितर सादर करपाची नोटीस दिल्या. जर दिल्ल्या मुजतीत आक्षेप वा दावे आयले ना जाल्यार सरकार वाहनां जप्त करतले आनी अशा वाहनांची भौशीक पावणी करून विलो लायतले. उपरांत आयिल्ले कसलेच दावे स्विकारचे ना. नोंद केल्ल्या अशा वाहनांची वळेरी उपजिल्लोधिकारी मडगांव, साश्ट आनी उपजिल्लोधिकारी मुरगांव हांच्या कचेरेंत उपलब्ध आसा. राज्यांतल्या शेतकी क्षेत्राच्या अर्थवेवस्थेक म्हत्वाचें योगदान आसा. हाका लागून रोजगार येणावळ मेळटा आनी आर्थीक उदरगतीक चालना मेळटा. खास करून गांवगिऱ्या वाठारांनी अशे धर्मोदराचे तरणाटे पुरोगामी शेतकार वरद सामंत हांणी सांगलें. मुख्यमंत्र्यांच्या निर्देशा प्रमाण स्वयंपूर्ण गोंय कार्यावळी खाला तालुका नोडल अधिकारी आनी स्वयंपूर्ण मित्र हांणी वरद सामंत हांच्या शेताक भेट दिवन सामंत हांणी आपल्या शेतात वापरिल्ल्या शेती पद्दतीचो आनी तंत्रगिन्यानाचो अभ्यास केलो. हाका लागून हेर शेतकारांक म्हायती आनी गिन्यान पावोवपाक मदत जातली, जाका लागून तांकां शेतवडी वाडोवपाचे प्रभावी मार्ग आपणावपाक मेळटले आनी राज्यांत शेतकीक चालना मेळटली. हो तरणाटो वरद सामंत आपल्या कोबीच्या शेतांत अग्रणी आसा. वाणिज्य पदवीधर वरद गाजर, टोमॅटो, भिंडी, खरबूज हांची लागवड करता आनी ताची भाजी 90% सेंद्रीय आसता. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 34.3 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान तापमान 24 डिग्री सेल्सियस आनी हवेतली आर्द्रता 79% नोंद जाल्या. राज्यांत फुडले 4 दीस हवामान वताळ आसलें तरी कांय सुवातींनी आनी दुर्गम वाठारांनी दमट उश्ण तापमान आसूं येता आनी गडगड मारून पावस पडूं येता. वारे वराक 45 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. देखून 11 तारीख म्हणसर नुस्तेमारांनी खोल दर्यांत वचचे न्हय अशी शिटकावणी वेधशाळेन दिल्या. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय उद्देग संचालनालय आनी CII हांच्या जोडपालवान 11 एप्रिलाक पणजेंत वेपारी आनी उद्देजकांची खासा बसका आयोजीत केल्या. उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण बेकायदेशीर बांदकामां आड कारवाय जातली. देखून सरकारान कारवाय करचे पयलीं संबंधितांनी बेकायदेशीर रितीन बांदिल्लीं बांदकामां काडून उडोवची अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी मागलां. गोंय उजो पालोवपी आनी आपतकालीन सेवा संचालनालय 14 एप्रिलाक राष्ट्रीय उजो पालोवपी सेवा दीस मनयतले. खारफुटीचो एक खासा अहवाल तयार जातलो अशी माहिती मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आमच्या मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.